रितेश रवी नायक हांचे खातीर विरेंदर ढवळीकारान पोंडात एकठांय केलो. आणि जेन्ना सर्गेच आमचे आमदार रवी नायक सर हांचें निधन जालें तेन्नाच्यान आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सर हांच्यांनी ह्या मतदारसंघाची जबाबदारी घेतली. त्या दिसाच्यान सरान हांगा येवप चालू केलां. आज आमचो प्रचार चललो. सर दिसान डेली आसता, कित्याक सरान जबाबदारी घेतल्यान सर आयले बरोबर आमकां एक प्रोत्साहन मेळटा, आमकांय बीन बरें. आनी बरे तरेन आमची कॉर्नर मिटिंगी बी जाल्यो. काल 4-5 कॉर्नर मिटिंगी जाल्यो. बरो प्रतिसाद, लोक बरे आमकां सांगता की आमी आसा म्हणून बरे आमच्या फाटल्यान. कित्याक आज आमच्या सरकारान बीन खुबश्यो अश्यो येवजण हाडलेल्यो आसा आमच्या जनतेक लागून. तेचोय बीन आमच्या जनतेक खूब फायदो जाता आनी जनता समाधानी आसा. हांव पळय आज बायपोल इलेक्शन फोंड्या आसा आनी आमचो भाजप उमेदवार बाब रितेश नायक आसा आनी आमचें सरकार आसा तेन्ना आमच्या मुख्यमंत्री आमचो उमेदवार आसा म्हणून येतलोच न्ही, डेली येतलो. कित्याक येवपाना? बाकीचे मंत्री येतले, बाकीचे जे आमचे पदाधिकारी आसा तेय बी हांगा येतलेच. कित्याक आमचो उमेदवार आसा, आमच्या उमेदवाराक जिखोवपाक जाय बरें मार्जिनान. आनी आमच्या मुख्यमंत्र्यांनी बी ह्या मतदारसंघाची जबाबदारी घेतल्या. हांव उलयता पळय ताका सांगपाक सोदतां, तो जो काँग्रेस उमेदवार जंय उलयता ती सदांच मुख्यमंत्री आसता. हांव म्हणटा तो उमेदवार ताका तें खबर ना की ते पार्टीचे आमचे तेजे जे खूद 3-4 जाण एल्टन, युरीबाब, आमचे अमित तेजो अध्यक्ष आसा ते बी हांगाच आसता. तोय घेवन भोवना. आज आमचे बी तशें आमचे लिडर हांगा येता. आमचे सरकार आसा, आमचे इतले आमदार आसा, मंत्री आसा तेय बी येता. कित्याक आज प्रत्येक जनतेक मेळटा, कॉर्नर मिटिंगी घेता. आमचे उमेदवाराक बरें लीड करून हाडपाक सगळ्याचे प्रयत्न आसा आनी आमी हाडटले बीन.